नमस्कार. पणजी दूरदर्शनच्या अस्तुरी कार्यावळीन सगल्यांक मायमोगाचो येवकार. अस्तुरी ह्या आमच्या कार्यावळींतल्यान आमी समाजांतल्यो कर्तृत्ववान आदर्श अश्यो महिला तुमच्या भेटेक घेवन येत आसतात. ह्या अस्तुऱ्यांचें कार्य पळोवन हेर अस्तुऱ्यांकूय बी फुडें सरपाची उर्बा मेळटा, बरी प्रेरणा मेळटा. प्रत्येकाक कला ही आसताच, कसली ना कसली तरी कला आसता, पूण त्या कलेक योग्य वेळार मार्गदर्शन मेळ्ळें, प्रोत्साहन मेळ्ळें की ती फुलत वता. आमी सादीच गजाल घेवया. चडश्या जाणांक कविता सुचता. कवितेच्यो वळी ती बरोवन काडटात. एक सुंदरशी कविता जल्माक येता, पुणून ती गुणगुणपा पुरतीच उरता. ताका व्यासपीठ जाय, एक प्लॅटफॉर्म जाय ती व्यक्त करपाक. ती चार चौगांच्या कानार पडपाची खूब गरज आसता आनी हें जातलें जाल्यार एक व्यासपीठ हें गरजेचें. कांय वर्सां पयलीं उभरत्या कलाकारांक प्रोत्साहन मेळचें, तांकांय बी एक मंच मेळचो व्यक्त जावपाक म्हणून मडगांवचे नामनेचे साहित्यीक आनी कवी सर्गेस्त अशोक बोरकार हांणी एक मंच स्थापन केलो, बहुभाशीक काव्य मैफल हो मंच. ह्या मंचाक लागून कितलेशेच कवी कवयित्री घडल्यो. तांणी आपल्यो कविता थंय सादर केल्यो. तांकां एक बरी हें मेळ्ळें, उत्तेजन मेळ्ळें की आपुणूय बी अशें व्यक्त जावंक शकता. इश्टानो, एक कलाकार आपल्या बरोबर हेर कलाकारांकूय बी फुडें हाडटा असो कलाकार हो खूब श्रेश्ठ आसता. सर्गेस्त अशोक बोरकार हांच्या फाटल्यान ह्या काव्य मैफलच्यो सहसंस्थापिका तांची घरकान्न कविता बोरकर हांणी हें कार्य फुडें व्हेलें. खंड पडनासतना आजूय बी बहुभाशीक काव्य मैफल मडगांवान रंगता आनी ताजे श्रेय ह्या दोगांकूय वता. कविता ताई आजूय बी तें सामकें खंबीरपणान अखंडीत तो प्रवास चालू दवरला. आज कविता ताई आमच्या स्टुडियोन उपस्थित आसा. तांचो हांव थोडक्यान परिचय करून दितां. मानसशास्त्र विशयाच्यो त्यो माजी प्राध्यापिका, तशेंच एक उत्कृश्ट साहित्यिका, कवयित्री आनी त्यो एक उत्तम समुपदेशीकूय जावन आसात. उत्तम समुपदेशक हें कार्य करतना तांणी कितल्याशाच विद्यार्थ्यांच्या जिवनाक दिशा दाखयिल्ली आसा. 29 वर्सां तांणी मडगांवच्या चौगुले कॉलेजीन विद्यादानाचें कार्य केलें आनी हेड ऑफ द डिपार्टमेंट, मानसशास्त्र विशयाचे हेड ऑफ द डिपार्टमेंट म्हणून मोलाचें कार्यय केल्लें आसा. शैक्षणीक क्षेत्रांतल्या योगदाना बद्दल लायन्स क्लबा मार्फत तांचो सत्कार जालो. 2025 काणकोणा लोकोत्सवान माननीय मंत्री रमेश दवडकर हांचे हस्तुकी तांकां तांच्या उत्तम समुपदेशक कार्या खातीर भोवमान जाल्लो आसा. तांचो काव्यसंग्रह सेतू ह्या काव्यसंग्रहाक फोंडेच्या शारदा प्रतिश्ठान तशेंच मराठी अकादमीचो पुरस्कारय प्राप्त जाला. खुबश्या संस्थांनी आतां पर्यंत तांचो भोवमान केला तांच्या कार्या बद्दल. हातूंत येता जीवन विद्या मिशन मडगांव, साहित्य प्रतिश्ठान लेणी ताळगांव, बिल्वदल परिवार सांखळे, नॅशनल बुक ट्रस्ट सारकिल्या संस्थांनी तांचो भोवमान जालो. खोशयेची गजाल म्हणल्यार 2026चो कला संस्कृती खात्याचो कला गौरव हो पुरस्कार तांकां फावो जाल्लो आसा आनी हो पुरस्कार तांकां साहित्य क्षेत्रा खातीर फावो जाल्लो आसा. इश्टानो, मडगांवची काव्य मैफल हो जेन्ना शब्द आयकतात तेन्ना दोळ्या मुखार पयलीं येता ती मोगाळ आनी हासऱ्या मुखाची कविता ताई. आज कविता ताई आमचे बरोबर हांगा उपस्थित आसा. तांचे कडेन मन मोकळ्यो गजाली करुया आनी जाणून घेवया तांकां तांच्याच उतरांनी. कविता ताई, तुमचें खूब खूब स्वागत आमच्या स्टुडियोन. आनी पयलीं म्हणजे दूरदर्शनचे टीम तशेंच संपूर्ण गोंयकारांच्या वतीन हांव तुमकां खूब खूब परबी दितां. तुमचें अभिनंदन हो पुरस्कार प्राप्त जाल्ल्या बद्दल. माय मुगाचो धन्यवाद म्हणटा सगळ्याक. खूब म्हणजे ही बरी गजाल आसा की तुमी हांगा आपयला आनी सगळ्याच्या मुखार हें कार्य दवरलां. म्हाका ही खूब प्रेरणा मेळटा, सन्मान समजो आनी त्या खातीर खूब बरें दिसता.
थँक्यू. तुमचो सन्मान वो फावो आसा ह्या आयच्या घडयेक. सगळ्यात पयलीं आमी उत्सूक आसात ते जाणा जावन घेवपाक तुमचो प्रवास. म्हणजे तुमी महाराष्ट्रांतलीं पावली हय. गोंयांत. हय. सो जन्मभूमी ते कर्मभूमी हांगचो प्रवास आमकां थोडक्यान सांगचो. अरे बापरे, बरोच व्हड प्रवास म्हणू येता. कित्याक पुण्याचें वातावरण सामकें वेगळें आनी गोंयचें वेगळें. हांव पुण्या जल्मलें, कॅम्पान हांव रावतालें, जें कॉस्मोपॉलिटन वातावरण आसा. स्कुलान सगळे तरेच्यो क्लासमेट्स आशिल्ल्यो, म्हणजे सीख, पंजाबी, पारशी, मुस्लीम, कॅथलीक, सगळे तरेचे, साऊथ इंडियन, एंग्लो इंडियन. आणि म्हाका खूब वर्सां जातकीच लक्षांत आयलें की ताजो म्हजेर परिणाम कितें जालो. मागीर ब्रॉड विजन जालें, वेगवेगळे कल्चर म्हाका पळोवपाक मेळ्ळे. तांच्या घरान आमी वतालीं, जेवतालीं. सो म्हाका खूब लागींच्यान तें सगळें पळोवपाक मेळ्ळें. आमच्या घरांनी खूब तरेचे लोक येताले, खूब येवप वचप आशिल्लें. त्या कारणान म्हाका घरान सुद्दां खूब अशे अनुभव आयले. आनी म्हाका दिसता ते बीज तयार जाले ते पुण्याक. सगळे संस्कार आनी सगळ्याचे मेळून, आनी साहित्य, संगीत, सत्संग अशे वेगवेगळ्या तरेचे. आनी गोंयान जी कलेची खाण आसा, आमी सगळेच मानतात, ह्या खाणींत येवन हांव रुजलें. त्या बीक बरोबर माती मेळ्ळी आनी हांगाय बरें पोशक वातावरण मेळ्ळें. म्हणून हें कार्य जावं शकलें अशें म्हाका दिसता. आतां तुमचे शिक्षणा बद्दल थोडें आयकुया, तुमच्या शैक्षणीक प्रवासा बद्दल. हांवें एका पारशी शाळेंत शिक्षण घेतलें, दस्तूर स्कूल. खूब फामाद आसा, खूब पयलींची पोरणी शाळा ती. आनी मागीर हांवें होम सायन्स केला. होम सायन्सान खूब विशय आसताले. BSc होम सायन्स. लास्ट इयर हांवें चायल्ड डेव्हलपमेंट म्हणून स्पेशलायझेशन घेतिल्लें. तेन्ना एसिडिटी युनिवर्सिटींत फर्स्ट रँक आयिल्लो. मागीर हांवें क्लिनिकल सायकॉलॉजी केला पुणे युनिवर्सिटींत, थंय सेकंड रँक मेळ्ळो. मागीर BEd केलें हांवें नॅचरल सायन्स आनी इंग्लीश घेवन. आनी मागीर नेटची परीक्षा दिली हांवें. ती हांवें फिजिओलॉजिकल सायकॉलॉजी. सो वेगवेगळ्या तरेचो हांवें अभ्यास केलो. आनी जेन्ना हांवें PhDक सुद्दां रजिस्टर केल्लें, पूण मदीं कितें कितें अडखळ आयली म्हणून म्हाका सामकें निमाणें पावंड्याचेर तें सोडचें पडलें. तेन्ना हांव आध्यात्मीक बुध्यांक आनी स्ट्रेस हाजेर हांव काम करतालें, जो हे सगळे विशय म्हजे लागींचे आसात. पूण सांगिल्ल्या भितर तुमचे सामको वडो म्हणटा तो सायकॉलॉजी कडेन. हय हय, सामको. आतां लग्न जावन तुमी गोंयान पावली. हय. पुण्याचें वातावरण म्हणजे तुमी सांगला त्या कोतान तुमकां बरेंच एक्सपोजर मेळ्ळें. म्हणजे खरेंच माहेरघर म्हणटा विद्येचें हय. तें. आनी तुमकां खुबशें बरी म्हणजे खूब जाणां कडेन संपर्क आयलो, बरो डेव्हलपमेंट जालो. गोंयान पावली आफ्टर मॅरेज म्हणया. सो कितें थोडोफार बदल जाणवलो? थोडोफार न्ही, खूब बदल जाणवलो. म्हणजे त्या वेळार मोबायल नाशिल्ले. बरोबर. फोन आमच्या घरान एकूच आशिल्लो. ते बुकींग करपा जाय पडटालें. 3 मिनट उलोवपाक मेळटालें. सामकेंच जर उलोवपाचें कितें आसल्यार ते वाडोवन घेताले आमी. सो 3 मिनटां भितर तुमी विचार करात कितें कितें उलोवपाचें आसूं शकता. तेन्ना पत्र बरोवप चड जातालें. आनी जेन्ना हांव हांगा आयलें, खरें म्हळ्यार तुमकां म्हळें तशें कॅम्पान जेन्ना रावताले आमी, तर शेजारां परेरा आनी कोण डिमेलो सगळे अशे आशिल्ले. पूण तरी सुद्दां हांगा येतकीर म्हाका सगळे नवे दिसले. म्हणजे आमी थंय चवथ करता, हांगाय करता, आरत म्हणटात, ताजी ती चाल वेगळी थंय पुण्याक, गोंयान वेगळी. मागीर जेन्ना दिवाळी मनयतात थंय पदार्थ वेगळे असतात, फराळचे असतात. हांगा फोव खातात. आनी खुबशे पदार्थ हांगा सगळे नवे आशिल्ले म्हाका. निरफणस, बिमल, करमल, आनी कितें फणसाचे ते रसाळ गरे, धोणस, खतखते, मुगा गाठी, कितले म्हणून सांगू तुमकां. सगळे रांदपाचेच वेगळे आशिल्ले. मागीर नाल्ल फोडून सुरवात करप हेंय शिकलां हांव. कित्याक पुण्या बी अशे बायलो नारळ फोडनाशिल्ले. आनी तरी म्हजी आजी फोडटाली, तेंय सांगू इच्छिता. आनी हांव तें शिकलें. आनी म्हाका खूब म्हणजे मजा जाताली. म्हाका याद आसा की पयल्या खेपे हांव म्हज्या मायन सांगलां म्हाका की ही आयदनां दवर, ती वावराडी आसा ती धुता, तिचे कडेन वचून दी. हांव गेलें आनी ती म्हणपा लागली सकल दवर. आतां 2च शब्द, पूण सकलय कळ्ळें ना आनी दवरय कळ्ळें ना म्हाका. सकल म्हणजे मराठीनूय जाता. सो अशें मजा जाताल्यो आनी खूब कितें कितें शिकपाक मेळ्ळें. हांव एक दीस जिती मिरसांग घेवन घरा कडेन आयलें आनी हांवें घोवाक म्हळें की पुण्याची मिरसांग हाडली हांवें. तो म्हणपा लागलो कितें? हांव म्हळें हय पुण्या अशें तो म्हणटालो.
तो म्हणपा लागलो अशें शक्यच ना, तूं फोण्या फोण्या अशें म्हणटा आसतलो. मागीर म्हाका लक्षात आयलें प्रायवेट बसय हांवें केन्ना पळयली ना तेन्ना, आनी सावड्ड्या केपें केपें अशें जे म्हणटात हांगा ते मागीर म्हाका लक्षात आयलें. तेन्ना म्हाका हे सगळें नवें आशिल्लें आनी खूप मजा आयली हे सगळें म्हणजे पळयत खरेंच आसतना. इश्टानो कविता ताईन म्हणजे कसो बदल आपल्या भितर जाता हांसून खेळून पार घालो आनी एन्जॉय केलो. बदल हो गरजेचो. हय सामको. आतां गोंयान येतकच तुमी नोकरी रोखडी केली ना, खरें म्हणजे मनाकच नाशिल्ली नोकरी करपाची. ते सामकें हांवें पयस दवरिल्ले तो विचार. पयलीं म्हाका एक नर्सरी स्कूल मना आशिल्ली की हांव स्टार्ट करतलें भुरग्यांक लागून. म्हणजे प्रोफेसर्स बरें अकॅडमीक करियर असल्या कारणान म्हाका विचारताले सदां तूं फुडें कितें करतली म्हणून. पूण जेन्ना लग्न जावन आयलें तेन्ना म्हाका सांगलें की घरान कोणूच काम करना. सो हांवें तो विचार सायडीक दवरून हांव सामकें संवसारान रमलें. आनी जेन्ना म्हजी धाकली भुरगी ती चली ती 2.5 वर्सां जावन मागीर स्कुलां वचपा आशिल्ली तेन्ना अकस्मात एक फोन आयिल्लो आनी प्रिंसिपलान फोन केलो. ताका कळ्ळें म्हज्या HOD कडल्यान पुण्यांतल्या की हांव आसा गोंयान म्हणून. सो ताणें फोन केलो की आमकां जाय, कारण तेन्ना MA नाशिल्लें, तो अभ्यासक्रम नाशिल्लो गोव्यान. सो आमचे स्टुडंट्स आमकां मेळनाशिल्ले टिचर जावपाक. भायल्यान कोण येता शिकून तेच आमकां मेळटाले. सो हांवें तो रॉंग नंबर म्हणून दवरला. मागीर ताणें परते म्हज्या मावाक फोन केलो आनी सगळें सांगलें की आमकां टिचरीची गरज आसा म्हणून. मागीर माय आनी माव दोगांय उलयली की तुजें सगळें शिक्षण बरें आसा, चलयो आतां दोगांय स्कुलां वतात, तूं नोकरी करूं शकता. मागीर घोवाक विचारलें, सगळ्यांक विचारलें आनी आमची बिझनस फॅमिली असल्या कारणान मिटिंग्स जाले. आनी म्हाका प्रिंसिपल सदां सांगता की म्हाका अजाप दिसता तुवें म्हाका येवन सांगलां की हांव करता नोकरी, सद्या तरी करता, पूण हांव सद्या पगार घेवचें ना आनी हांव मागीर सांगता. सो म्हाका प्रिंसिपलान म्हळें की म्हाका पयली अशी भेटली कोण टिचर सांगपी. सो तो एक वेगळोच प्रवास घडलो, अकस्मात कॉल आयलो आनी हांव जॉईन जालें. पयलीं अशें दिशिल्लें की इंट्रस्ट आसा जाल्यार करतलें, ना जाल्यार सोडटलें, पण तें इतलें इंट्रस्टींग आशिल्लें आनी इतलें शिकपाक मेळ्ळें की हांव केन्नाच आवडीचो सब्जेक्ट. हय, सो हांव केन्नाच सोडलें ना तें. आतां तुमी एज अ हेड ऑफ द डिपार्टमेंट बी खुबशे गजाली हाडल्यो हय. अशें हांवें आयकलां. ताजे बद्दल थोडें आयकुया. कितें जाता, पयलीं आमी फिलॉसॉफी डिपार्टमेंटान एकठांय आशिल्ली. सो तेन्ना ते फ्रिडम नासतालें. जेन्ना आमची सायकॉलॉजी डिपार्टमेंट सेपरेट जाली आनी हांव HOD जालें, विभाग प्रमुख जालें, तेन्ना म्हाका तो फ्रिडम मेळ्ळा की हांव ऑथॉरिटी, म्हाका थोडी पावर मेळ्ळी की एक कोर्सीस हांव इंट्रोड्यूस करूं शकलें. तेन्नाच प्रॅक्टिकल्स, कारण सायन्स सब्जेक्ट आसा, सो प्रॅक्टिकल्स इंट्रोड्यूस केले एज्युकेशन सिस्टमान, सिलेबसान. सो म्हाका ते लॅबॉरेटरी सगळी करची पडली आनी ही लॅबॉरेटरी वेगळी आसता म्हणजे सायकॉलॉजीची. जेन्ना केमिस्ट्री लॅब आसता तेन्ना आमी कितेंय लिक्विड्स आनी कितें केमिकल्स घेवन काम करतात आनी हांगा आमी मनशाचेर काम करतात. सो आमकां एक मनीस जाय पडटा जेका आमी सब्जेक्ट म्हणटा. सो आमकां एक सेपरेट अशी क्युबिकल भशेन ती लॅबॉरेटरी जाय पडटा आनी ताजेर टेस्ट करप आनी ताजें कशें वागणें आसा, ताजी उतरां कशीं आसा, तातूंतल्यान मागीर कितें तें आमकां कळटा. तशी ती प्रॅक्टिकल्स आसताली. लॅबॉरेटरी म्हणली की आमकां सायन्सीचो हें येता, पूण तुमचे हो आर्ट्स सब्जेक्ट आशिल्लो. हय, पूण ते सायन्स भुरगीं घेतात. ओके, सायन्स घेतात. लॅबॉरेटरी भुरगीं घेतात. हय, सो लॅबॉरेटरी करप, MA स्टार्ट केले, खूब शॉर्ट कोर्सीस केले, अशें भरपूर काम केलां तेन्ना. आतां 1994 तुमी समुपदेशक हाजें कार्य सुरू केलें. कितें आशिल्लो एक्सपिरियन्स? खूब समाधान दिवपी, आनंद दिवपी आनी कितें तरी हांव समाजा खातीर करता हें म्हाका जाणवलें. म्हणजे तेन्ना कितें जालें की करियर गायडन्स आमी स्टार्ट केलें भुरग्यांक जाय म्हणून. पुण्या मुंबय आशिल्ले, गोंयान तितलें नाशिल्लें. सो म्हजो प्रिंसिपल तेन्नाचो शिरगुरकर सर, ते पुण्याच्यान आयिल्ले हांगा. तांकां ती खबर आशिल्ली, ज्ञान प्रबोधिनी म्हणून थंय खूब फामाद स्कूल आसा, तांचे खूब रिसर्च आसा, तांचे टूल्स आसात आनी सायंटिफीक टूल्स खूब आसात सायकॉलॉजी टेस्ट. सो आमी ठरयलें की एक सेल स्टार्ट करया आनी करियर गायडन्स सुरू केलें. आमी वेगवेगळ्या शाळांनी वचून लेक्चर्स दिली की हे कितें आसा, कित्याक जाय, कित्याक गरज आसा, भुरग्यांक कशें बरें पडटलें. आनी आमचे कडेन खूब भुरगीं येवपा लागलीं आनी म्हाका दिसता सुमारे तेन्ना 350-400 अशीं भुरगीं हांवें तांकां टेस्ट दिल्या. म्हजे बरोबर आनी 2 प्रोफेसर आशिल्ले आनी आमी तांकां गायडन्स दिवंक शकले. हांवें इतलें सांबाळ्ळां तेन्ना की जेन्ना हांवें पुण्याक पळयलां की एक अशें 45 मिनिट्स, 1 hour, 20 मिनिट्स अशें एक टायम स्लॉट आसता
आणि त्या भुरग्याक म्हाका दिसलो तो टायम फावना इतले व्हडले डिसिशन घेवपाक की फुडें कितें करपाचें. बरोबर. सो जेन्ना हांव ते करताले तेन्ना हांव सगळ्याक कोण भुरगीं आसा नाजाल्यार आनी खंयच्याय कावन्सिलिंगा लागून कोण आयले जाल्यार हांव खूब तेंप तांकां हांव टायम दितालें तांकां आनी तांकां जे कितें मना आसा हय. शंका आसा ते सगळे हांव उलोवपाक तांकां संद दितालें. सो हांव खूब भुरग्याक तशें मार्गदर्शन वेवस्थीत करूं शकलें. म्हणजे हांव सदां म्हणटा की तो भुरगो कोण अशें टेन्शन घेवन येतालो आनी हांसत वतालो बरोबर. तेच म्हजें रिवॉर्ड अशें व्हडलें रिवॉर्ड म्हाका. आणि ते तुम्ही म्हणला तशें इल्लेशा टायमान 30 मिनटान कांय कळना. हय खरेंच ताका मातसो टायम दिवचो हय. पडटा. पूण तुमकां सॅटिस्फॅक्शन मेळ्ळें की तुमी कितल्याशाच जाणांक हय. मार्ग दाखयलो. कारण आमी कॉलेजींतल्यान जे करियर गायडन्स करताले ताजे आमी पयशे घेताले पण ताजे भायर जे हांव कावन्सिलिंग करताले आनी खूब करताले ताका हांवें केन्नाच पयशे घेवना. ते एक समाजाचें काम अशें सोशल वर्क अशें म्हणून. आतां शैक्षणीक प्रवास जालो थोडक्यान. कितले उलयत तितलो थोडो कितें तुमचे खूपच आसा अचिव्हमेंट. आतां साहित्या कडेन वळुया. हय साहित्याची आवड ही तुमकां तुमी सांगला की घरान तुमचें वातावरण आशिल्लें साहित्याचें. हें जालें बिफोर मॅरेज. आतां आफ्टर मॅरेजूय थंय मागीर तुमचें साहित्य कार्य सुरू जालां. हय कशें जालें हें सुरवात? सुरवात म्हणल्यार आमकां दोगांकय वाचपाची तर आवड आशिल्लीच. म्हज्या मायेकय आशिल्ली. घरान खूब पुस्तकां आशिल्लीं. केन्ना आमी जर भायर वचत म्हणजे बूक एक्झिबिशना नाजाल्यार एक बूक शॉपान आमी ते बंद करता म्हणसर थंय रावतालीं ओके. की इतली आमकां आवड आशिल्ली. सो ती चालू उरली. तुमकां एक गजाल सांगनशी दिसता मजा म्हणून म्हणजे एक वेगळ्या तरेची की एक घरान एक बायल येताली लायब्ररीची बुक्स घेवन आनी आमी ती तातूंतली 2 बुकां घेताले आनी आठवड्यान ती परत येताली आनी तांकां परत वाचून आमी रिटर्न करताले. सो एक फावटी अशें जालें की हांवें तें वाचूना बिजी उरलें. सो म्हज्या मायन विचारलें म्हाका तूं वाचलें? हांवें म्हणलें ना उरलें. हां बरें अशें कर हांव आज रांदता म्हणपा लागली तूं वाच म्हणपा लागली. अशें कोण माय म्हणटा म्हणजे साहित्याची जर खरी आवड असल्यारच अशें कोणी म्हणू शकता उत्तेजन दिवं शकता. तिणेंय तिच्या 60 उपरांत बरयलां आनी आमी तिचें पुस्तक काडून तिका एक भेट म्हणून दिल्ली आसा. हां. कविता ताई तुमचें शिक्षण इंग्लिशीन जालें. हय इंग्लिशीचेर तुमचो खूब प्रभुत्व हय. आशिल्लें. आनी लिखाणय तुमचें म्हणजे म्हाका दिसता इंग्लीश सामकी प्रायोरिटी. पूण मराठी ह्या साहित्यान कशी क्षेत्रान आनी तुमचे मिस्टर हे नामनेचे कवी हय तेन्ना पयलो कविता संग्रह सुद्दां काडपाक तुमकां वेळ कित्याक गेलो हाजेर आमकां उत्तर जाय. तुमी म्हणटा तें खरें आसा. म्हणजे इंग्लिशांतल्यान वाचप शिकप मराठी उलयताले आई हांवेंय म्हजी सामकी फक्त मराठींतल्यान उलयताली. बरोबर. पूण घरान बाकी वातावरण सगळें इंग्लीश मराठी दोनूय आसतालें. सो मराठी कानार पडटालें पण बरोवप वेगळें आनी नुस्ती ती भासा कळपा आपली मायभास ते वेगळें. बरोबर. आनी सो सुरवातेक म्हणजे ते सगळें इंग्लिशांतल्यान येतालें. पूण जेन्ना आमी दोगांय वचपाक लागलीं तेन्ना जो ऑडियन्स आमकां मेळ्ळा तो सगळे मराठी दाद दिवपी म्हणजे गोमंत साहित्य सेवक मंडळ काव्य संध्या तातूंत आमी सदां वचपा लागलीं. कविकुल म्हणून आशिल्ले ते सगळ्यान मराठी ऑडियन्स चड आसताले. बरोबर. आनी तांकां मागीर थंय इंग्लीश वाचपाय मेळनाशिल्लें आनी तांकां कळपाय कुस्तार. सो म्हाका तें करचें पडलें. सुरवातेक हांव खूब धडपडलें खरें सांगल्यार आनी ते हळू हळू म्हणजे जाला म्हणजे म्हाका दिसता ते प्रॅक्टीस करत उरल्यार ते जाता अशें आसतलें. म्हणजे बरोबर. आतां हो कविता संग्रह उशीर कित्याक जालो? हय तुमी तेंय विचारलें म्हाका. एक्चुली पयलीं म्हाका फक्त घोवा बरोबर वचप बरोबर. आनी ताजे बरोबर वचपाक मेळटा म्हणून कविता बरोवप हय. आनी ते म्हाका देवाच्या दयेन देणगी आशिल्ली. घरान सगळे बरयताले. सो ते म्हाका बरोवपाक सोंपें आशिल्लें. पूण कॉलेजीच्यान हें सगळें जबाबदारी करून म्हाका तातूंत टायम दिवपाक खरेंच टायम नाशिल्लो तेन्ना. सो हांव फक्त आतां वचपा आसा म्हणून तेन्ना बसून कितें तरी बरोवप पण ताचेर लक्ष दिवना. सो पयलीं केन्ना हांवें चिंतूंकच ना की हांव काव्य संग्रह काडटलें म्हणून. जेन्ना थोडी अशें ते म्हणजे जाली कलेक्शन जालें म्हजें तेन्ना घोव म्हणपा लागलो आमी काडया म्हणून. आनी जेन्ना तो म्हणजे भायर पडलो ताचे पयलीं ताणें म्हणिल्लें की आतां तुजो येवपाकच जाय ताजे हांव रावतलो म्हणून. हांव फुडलो म्हजो काडचो ना काव्य संग्रह. सो आमी काम स्टार्ट केल्लें आनी मागीर म्हणजे ती घटना घडली आनी मागीर उमेद सगळी वता न्ही अशें. ताजेय पयलें आमी काडिल्लें काव्य संग्रह आनी तें खूब व्हडलें काम आसा म्हणजे सोंपें न्ही. बरोबर.
कोणी तरी बरोबर जाय आसा म्हणजे म्हळ्यार ते चड सोपें जाता. बरोबर. हांव सदां म्हणटा की घर पहावे बांदून PhD पहावी करून तशें पुस्तक पहावे प्रकाशीत करून तशें हांव समजता. बरोबर. सो मागीर एक फ्रेंड भेटली कविता म्हणकर हां. आनी तिणें म्हाका खूब सपोर्ट केले की येवपाकच जाय, बरोबर. तूं कित्याक बरयना आनी कित्याक काडना. मागीर ते अनुदान मेळ्ळें मराठी अकादमी पणजीचे. अशें करत तो प्रवास सुरू जालो. पण ताका लागून म्हाका दिसता हांव एम्बिशियस ना चड म्हणून ते उरले आसत. उमेदय नाशिल्ली तेन्ना. पुणून एकदांचो आयलो. हय. आनी खरें कोणाकोणाचें जाय पडटा फकाणां न्ही ती एक पुस्तक काडप जावं कविता संग्रह जावं पुस्तक कसलें बरोबर. लिखाण. हाका सगळो सपोर्ट जाय पडटा पूण तो जालो. इश्टानो सांगूंक सोदता तुमकां पयलींची महाराष्ट्रांतली म्हणजे बिफोर मॅरेज कविता ताई ही शुभदा. पुणून आफ्टर मॅरेज आमच्या प्रथे प्रमाणे तांच्या हय. पद्दती प्रमाणे तांचें नांव बदलून तांकां कविता दवरलें. खरेंच ह्या कविता नांवाचें तिणें सार्थक केलें. आपुणूय कवयित्री म्हणून घडली आनी ताजे बरोबर खुबश्या जाणांकूय ह्या क्षेत्रांत कवितेच्या क्षेत्रांत फुडें व्हेली. तेन्ना खरें नांव दितल्याक हांव चड वालोर दितां कित्याक त्या नांवाचें सार्थक जाल्लें आसा. आतां तुमच्या ही काव्य मैफल ही बहुभाशीक काव्य मैफल हाजे विशीं थोडें जाणून घेवया. तुमी म्हळें तशें न्ही व्यासपीठाची गरज जाणवली आनी तेन्नाच एक प्रस्ताव आयिल्लो म्हणजे स्टुडंटा कडल्यान की एक कोणे तरी ताका सांगलें की आमी अशें स्टार्ट करया. ताणें म्हजे कडेन उलयलें, हांव घोवा कडेन उलयलें, अशें करून तो प्रस्ताव आयिल्लो की एक व्यासपीठ सुरू करया. आनी आमी काव्य संध्याक वतालीं दोगांय. खंय खूब जाग्यांनी वाठारांनी खंयी आमंत्रण आशिल्लें जाल्यार खंयी कवी संमेलन जाल्यार म्हाका दिसता गोंयभर आमी भोंवली आनी खूब लोकांशी संपर्क आयिल्लो. सो तेन्ना आमकां जाणवपाक लागलें की मडगांवचे जे लोक आसात तांकां सदां पणजेक वचपाक कठीण आसा. बरोबर. सो मडगांवां कितें जर स्टार्ट केलें जाल्यार आमकां हांगाच एक व्यासपीठ मेळटलें. अशें करून ते स्टार्ट केलां. आनी खूब साहित्य प्रकार आसता पूण कविता आमकां चड लागींची आनी ती करपाय सोंपी आसा. सो टायमा भितर जावूं शकता. आनी तेन्ना फोंड्याच्यान वास्कोच्यान आतांय येता. पयरीं आमी पेडण्याच्यान लोक आयिल्ले, पणजीच्यान येता. सो आतां थोड्या जाग्यांनी व्यासपीठ आनी सुरू केलां. सो पण तेन्ना तर एकय व्यासपीठ नाशिल्लें. त्या खातीर खूब गर्दी जाताली, चड गर्दी जाताली आनी लोकांक खूब आनंद मेळटालो कारण प्रस्थापीत आनी नवोदित अशे दोनूय कवी एकाच व्यासपीठाचेर. पद ना, ताका पयशे ना, ताका कांयच ना, जातपात ना, कांयच ना, कसलोच वाद ना. सो सगळे लोक एकठांय येवन खूब आनंद घेताले, एकमेकांची कविता आयकताले, दाद दिताले. म्हणून जो प्रवास सुरू जाला ते एकय म्हयन्याक आमी थांबले ना. आनी कोविड काळांत दर म्हयन्याक जाता. आतां ही कितल्या आनी 253वी जाली आतां 254वी जातली. सो हळू हळू आमी चालू आसा मार्गक्रमण म्हणटा तशें. आनी खूब कवी तयार जाले, सूत्रसंचालक तयार जाले, आयोजन करपी तयार जाले, आत्मविश्वास वाडलो लोकांचो आनी खूब जाणांक एक दिशा मेळ्ळी कारण प्रस्थापीत आनी नवोदित दोनूय कवी असतात. ल्हान भुरगीं आसात आनी व्हडय आसात म्हणजे. आनी फक्त एक सगळ्यात वैशिश्ट म्हाका दिसता आनी खंयच नासतलें म्हणून की स्वताचीच फक्त न्ही आवडलेली कविताय आमी सादर करपाक परवानगी दितात. सो लोक चाळयतात म्हणजे काव्यसंग्रह पळयतात. बरोबर. हातून वाचनय वाडलें आनी बरी बरी कविता लोकांक आयकुपाक मेळ्ळी. आतां हे सादें रोपटें लायिल्लें अशें म्हणया ताजो आज वटवृक्ष जाल्लो आसा. सांगीनशें दिसता फाटल्या म्हयन्यान वटवृक्ष म्हळ्यार हिरवं पान अशें म्हणून आमी एक काव्यसंग्रह छापून हाडला आनी ते मेघना कुरुंदवाडकर हाणें ताजी संकल्पना मांडली. रजनी रायकर, हांव, संतोष तिंबले आमी सगळ्यांनी मेळून तो काडला. 65 मराठी कवी तातूंत आस्पाव तांचो केला. हाजे पयलीं 2 बहुभाशीक आमी काव्यसंग्रह प्रकाशीत केले आनी हे 65 कवी म्हळ्यार भरपूर संख्येन जाले. आतां फुडें म्हाका उमेद आसा की कोंकणीन जातले, हिंदींतल्यान जातले, अशेंय जावं शकता अशी इच्छा जातले आमी मागुया. तुमी एक नामनेची साहित्यिका, प्राध्यापिका, तरुण ह्या अपकमिंग अशा रायटर्सांक तुमी कितें संदेश दिवंक सोदतली? संदेश म्हळ्यार म्हाका अशें दिसता की
आमी म्हणटात पुस्तकां वाचपाक जाय म्हणून, पूण सगळ्याक ते जमना. बरोबर. आणि हालीं सोशल मिडिया खूब जाला, तातूंत खूब कविता असतात, बऱ्यो बऱ्यो कविता असतात. आणि जे पयलींचे नामनेचे कवी आसात तांच्यो कविता आसात, ते आयकल्ले जरी खंय वत आसतना येत आसतना इयरफोन लावन, आणि ज्या जाग्यांनी अशें कवी संमेलन जातात त्या जाग्यांनी जर गेले आणि आपली कविता वाचली, दुसऱ्याली आयकली, तर आमकां खूब तातूंतय खूब उदरगत जावं शकता. आमची कविता बरी जावं शकता, दर्जेदार जावं शकता. सो अशें तातूंत त्या हातून रावप, त्या कल्चरान रावप वेगवेगळ्या तरेन, म्हणजे बरे कवी तयार जातले, बरे रायटर्स तयार जातले अशें म्हाका दिसता. बरो संदेश दिल्लो आसा कविता ताई. पूण वता वता आमच्या दर्शकां खातीर एक तुमची खंयची आवडीची कविता तुमी सादर करची. मराठी कविता आसा. खंयचीय जाता. कवितेचे नाव नांदा सौख्य बरे. लग्नात निरोप देताना आई म्हणाली, नांदा सौख्य बरे. आणि मंत्रासारखे उच्चारलेले हे शब्द राहिले घुमत माझ्या मनात वर्षानुवर्ष. आज तागायत करत राहिले सोबत, शिकवत गेले बरंच काही कळत न कळत. ओटी भरताना तिने मला आभाळभर चांदणं दिलं. ओटी भरताना तिने मला आभाळभर चांदणं दिलं, तेव्हा नव्हती कल्पना की संसार करता करता कधी उडते ठिणगी वा कधी उडतो भडका, आणि आग विझवायला मूठभर चांदणं पडतं उपयोगाला. निरोप देताना तिने मिठीतून पोटभर माया दिली. एकटं कधी वाटलं तर त्यातली वापर म्हणाली. कधी पोरकेपणाची खळगी भरायला तीच कामी आली. पर्वता एवढं प्रेम पण ओच्यात बांधून दिलं. संक्रांतीच्या वाणासम वाटायला सांगितलं. दान करता करता नात्यांना बळकटी येत गेली, आणि दुःख कष्ट झेलताना त्याची प्रचिती पण आली. निघताना ठेवला तिने डोक्यावर आशीर्वादाचा हात. त्यातून खूप काही झिरपत गेलं हे कळतंय मला आज. आशीर्वाद द्यायला स्वतः मोठं व्हावं लागतं, फळायला फुलायला स्वतः वृक्ष व्हावं लागतं. आता माझ्याकडे पण साठल्या आहेत बिया, थोड्या शहाणपणाच्या, त्यागाच्या, थोड्या सोशिकतेच्या, समर्पणाच्या. ठरवलंय सासरी धाडताना लेकीला स्त्रीधन म्हणून द्यायच्या. न हृदयात पेरायला सांगायच्या. मग नांदा सौख्य भरे याचा अर्थ तिलाही उलगडत जाईल हळूहळू, मोठं होता होता, वर्षे सरता सरता. वा कविता ताई, खरेंच सुंदर कविता. हातूंतल्यान तुम्ही एक लेकींक संदेश दिल्लो आसा चलयांक. म्हणजे लग्न जातना निरोप दितना कितलो म्हणजे भावपूर्ण आसता तो संदेश हो तुमच्या कवितेंतल्यान व्यक्त जाता. परत एकदा तुमकां देव बरें करूं म्हणटा, निरोप घेता. थँक्यू सो मच.